आर्गाची चूक हांव कुसुमारी फर्नांडीस सावंतवाडीसान म्हजी पयली गवायकी म्हज्या चेड्याचो पांय मुराडलेलो आनी सुजलोलो आनी ताका कांयच वखद करूंक मेळोंक ना. हाडाक कितें जालां म्हणून कळनासलें, पूण हांवें ब्रदरीक मॅसेज घाल्ली की म्हज्या चेड्याचो पांय मुराडला म्हणून, आनी 2-4 दिसांनी आपुणूच बरो जालो म्हणून देवाक आर्गां दिता. तशेंच ताचो दोळो एक खूब तांबडो जाल्लो, दोनूय दोळ्यांनी पुळी कशी येयल्ली भितरल्यान आनी सारको रक्ता बरीत जाल्लो. आनी थिसर डॉक्टरेक दाखोवंक कांय मेळनासलें आनी म्हाका खूब काळजी जाल्ली. हांवें तेन्नाय पासून ब्रदरीक मॅसेज घाली आनी ताचो दोळोय आतां निवावळा म्हणून देवाक आर्गां दिता. तशेंच म्हज्या घरकाराची एक गांठ आसलेली पांयांक ती सुद्दां बरी जाली म्हणून देवाक आर्गां दिता. आनी आतां म्हजे भावाचें चेडूं बरें नासलें खूब आनी ताका अचानकूच पाटीन दुखोंक आनी एक उजवो पांय एकदम पांय लागनासलो आनी खूब ते वळवळ्ळे 2 दीस बसोन आनी बसोन काडले. आमी ब्रदरीक मॅसेज केली, ताणें फोनूय केल्लो म्हज्या हुनीन आनी ब्रदरीन ताका मागण्यान दवरले. कांयच आमकां उपाय मेळनासलो, पूण जेन्ना ब्रदरीन आनी मागले तेन्ना ताका वाट मेवळी आनी ते आतां बांबोळेक ताका हेला आनी बऱ्या पैकी ते रिकवर जाला. काल सांजे ताका बसोंक जालें आनी म्हणजे दूख जी आसलेली ती फोडाफोड आसली ती मातशी उणी जाल्या आनी देवाक आर्गां दिता. ती बेगीनूच बरी जावन ती जी गवायकी ते जातले जेजूक म्हणून. प्रेज द लॉर्ड.